नुस्तें कसलेंय जावं, नुस्तेकान बरी आसल्यार पुरो. गमलें तुमकां? नुस्तें कसलेंय जावं, नुस्तेकान बरी आसल्यार पुरो. आतां हे हांव म्हणना, हे म्हणटा तो मिनिस्टर. गमलें तुमकां? तो मिनिस्टर म्हणटा हे नुस्तें कसलेंय जावं, नुस्तेकान बरी आसल्यार पुरो. आनी तो मिनिस्टर कोण जाणा तुमी? आमचो अनिल पेडणेकर बाब. अनिल पेडणेकर. चिखलांतली फुलां आख्खे लंडनाच्या गांवांत गाजोन आतां गोंयांत येयला. तुमी तो पळोवचो. हाय, हॅलो, हाय फ्रेंड्स. हांव अंतुश प्रगांजा, कोंकणीचो मोगी. काल हांव तियात्राक गेलो, काल अकादेमीन. कित्याक गेलो तेंय सांगता. एक्चुअली काल आमची फॅमिली पिकनीक आसली. आमची सगळी, कित्याक काल लास्ट डे न्हू, हॉलिडे, भुरग्यांक हॉलिडे. फाल्यां मांडेच्या आनी स्कुलांक कॉमर्स, मागीर वचूंक मेळना. सो आमी फॅमिली पिकनीक ऑर्गनायज केल्ली. जेन्ना पळय हांवें बाब अनिलाचो अनाउन्समेंट आयकलो न्हू, कित्याक हो पणजे काल लास्ट तियात्र म्हणून मागीर मेळपाक ना. कित्याक? इफीक लागून. आरे पाड पडले रे, ती इफीचे पाड पडले. ती इफी आमकां कितें फायदो रे इफीचो? आमकां गोंयकारांक ताचो कितें फायदो तुमी सांगा आतां. इफीक कोता तो फायदो कितें? मिडल क्लास लोकांक तिंगा भितर एंट्री दिता. तिंगा व्हडले हाडा मिशनाचेर हे आहा मरे, कोण ते बाउन्सर आसता. मिडल क्लास लोकांक एंट्री ना. आनी तिंगा दाखयता कितें? ती भायली फिल्मां हाडटा, हिंगा प्रमोट करता. आनी आमच्या बोल्सांतले आमचे टॅक्साचे पयशे मोडून हे सगळे पेंटींग कोत्ता. पेंटींग कोत्ता म्हणून कळ्ळें रे. आतां पोन्नेत पेंट तेका माती उसवलेले, ते मातयेचेरूच पेंट मारता. हांवें पळयलां ते. हो व्हिडिओ तुमकां हेचो इफीचो हांव मागीर सांगता, म्हाजे दुसरे व्हिडिओ, ते मागीर पळोवया. पूण इफीक लागून आतां आमकां गव्हर्मेंट हॉलाय दिना मरे तियात्र करूंक. पाड पडले ते इफीचे. सोड आतां. बरें, जेन्ना पळय आमचो अनिल बाबान अनाउन्स केलें हो लास्ट शो जातलो आनी तुमी पळोवचो म्हणून, आमी आमची फॅमिली पिकनीक मरे कॅन्सील केली. सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें, कॅन्सील केली. आनी हांव बेगीन धांवलो काल अकादेमी तिकेटी पळोवपाक. पळयताले तिकेटी खंय रे मेवता, फूल रे सारके फूल. आतां कितें करतलो लास्ट, आनी आमकां पळोवपाकूच जाय. आमी पिकनीक पासून कॅन्सील केल्या. पळयताले ती बायल बाबडी ती बरी तेन म्हाका हें करून तें करून आमच्या फॅमिलीच्यो 5 तिकेटी दिल्यो. पूण कश्यो 2 थिंगा, 1 हिंगा, 2 आनी खंय तशें जावं म्हणटो मेवल्यो. पूण तियात्र आमी पळयलो. तियात्र एकदम बरो, सारको हार्ट टचिंग रे, हार्ट टचिंग. आतां तियात्र बरयला कोणे? आमचो लॉरी ट्रावासो. आतां तुमकां सारकें सांगो, सोच सांगो बाब लॉरी बाब, तूं तो म्हाजो व्हिडिओ पळयताय म्हणजे रागार जायना काय? हांव फॅक्ट्स पळयतो सांगता. म्हाका तूं आवडनासलो, पूण जेन्ना पळय हांवें तुजो तियात्र पळयलो न्हू, आनी तुजें ब्रिलियंटली पळय तें बरयलां, आनी तुजें ती स्टोरी सारकी आनी हार्ट टचिंग स्टोरी, चिखलांतली फुलां, तेन्ना हांव तुजो सारको फ्रेंड जालो. एंड नाव आय एम एक्सेप्टिंग यू क्लोज टू माय हार्ट फ्रेंड लॉरी बाब. यू आर ग्रेट. आनीक यू आर अ गुड सिंगर ऑल्सो. टू गुड. तियात्र बरो आनी सगळ्यांनी तुमी पळोवचो. आतां सद्याक तर इफीक लागून पणजे वचचो ना, पूण दुसऱ्या शारांनी आसतलो, जसो मडगांव आनी हांगा थंय सगळ्याक. आनी हांव रिक्वेस्ट करता ते कॉन्ट्रॅक्टरांनी सगळ्या गांवांत घालचो. फॉरगेट अबाउट पणजेची काल अकादेमी, पूण दुसऱ्या विलेजींनी म्हाका घालचो. कित्याक हो तियात्र रियली टू गुड. आनी पणजे पासून आतां काल पळय तियात्र जाला न्हू, फूल हाऊसफूल. आतां लॉरी बाबान तर आनी परत पासून तो शो घालीत हाऊसफूल जातलो डेफिनेटली. पूण आतां इफीक लागून सद्याक मेळपाक ना हॉल. पूण दुसऱ्या गांवांनी घालीत जाल्यार तो एकदम बरो तियात्र, सगळ्यांनी तुमी पळोवचो. आनी दुसरें म्हटल्यार आमचे ते एकूच हांवें कांतार आयकोन म्हाजे पयशे वासूल. कोण? आमचो रे माय ऑल टायम फेवरेट हो आमचो सेबिडे दिवार. आवय सेबिडे दिवार. तो आनी तुका तास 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 सगळ्यांक तासून उडयता, भिना रे कोणाक तो. आनी म्हाका तो इतलो आवडटा तुका सांगो. रियली तो आहा म्हटल्यार हांव सामको एक्सायट जाता तियात्रान. आनी तेजे एकूच कांतार आयकोन म्हाजे पयशे वासूल. आनी तेजें दाखयता तुमकां, दाखयता. सगळें दाखयना, थोडें दाखयता. सायबाचो DNA टेस्ट कर म्हूण
वेळिंगाराची नेरवां चावली बिबट्या वागा भाशेन लिपलो तो उतरावलोन वसली शेपडेर गोंयकाराच्या पांवो दवरून बिबट्या वागा खोशें दिसलें डोलीन तूं लिपोन रावलो संवसाराक बिबटो म्हूण दाखयलें तूं चिंतालो बीजेपी सरकार तुजो म्हूण गोंये विकतें घेतलें तुज्या एका स्टेटमेंटाचेर पयरे कुत्र्या आख्खें गोंये उठलें सगल्या धर्माच्या लोकांनी गोंयच्या साहेबाचें वरेसां मुटलें मायकल ओल्ड गोवा इगोर्जेन वेळिंकारा पासत मागता सायबाच्या पांयाशी वचोन वेळिंकाराक बोगोस म्हणटा मायकल खरेंच वालोर तुका तूं दुसऱ्याची पातकां रोडटा पूण तुज्या पातकांचें फारीकपण तूं सांग रे केन्ना दिता बांबोलींच्या खुर्सा मुखार तुवेंनूय चुराम्याक दिलोलो नेगार तुगेलो ताचें बोगसोणें मायकल सांग केन्ना मागता मोवीन गुदीन फादर बॉलमॅक्सा वयर व्हडलें उलयतालो पुलीस स्टेशनार वचोन मोवीन पोटींग कसो उडटालो वेळिंकार कुत्र्यान गोंयच्या साहेबाक मोवीन ओकमान केला व्हडलो ताचे वयर येतो स्टेटमेंट करूंक मोवीन सांग तूं खंय रे लिपलो पूण गोंयच्या साहेबाक राखोंक पयरे मोवीन सगलो गोंयकार उठलो सायते जाण दोलीन लिपलेले आतां एक एकलो भायर सोरता गोंयकार रस्त्यार आयले ते पूण एक एक लेमडो स्टेटमेंट दिता दिगंबर कामोत खंय लिपला ताका सगली खबर आसता तो रातच्या 12 वरांचेर सोदां मोती दोंगरार दिसता ताका मोनी पासून बी येता आरांटो देवा लागीं उलयता पूण बांबोलींच्यान पासार जावपाक दिगंबर सारकोच कडकडटा उदक तोकले वयर पावले आतां आनी पासियेंस काडीन येजो आमी ओगी रावता म्हूण एकलो फायदो पोयाक काडूंक लागलो आमचो वालोर दिता मिकीपाचे गोगो फॉरेस्टाचो स्टेटमेंट वालोराचो पुलिसांक ताणें सांगलें तुमी उगडास दवरात आपल्या उतराचो कुत्रो आपल्याक दिसत तर आंगा मारून फोडटा ताचो बेजो दाय तो हांवें तासलो रे मिकी पुणाय सालाम तुका म्हजो डेरीन उलोवन दाखयलें सान फ्रांसिसूस गोंयचो साहेब म्हूण आमचो पहिले मरे पळय तू तेजे मरे आनी एक तेणे ट्रिपलेट म्हटले ते आंतोनेट द मायना आनी तो आनी ते करून कॉमेडी रे ते मातशे टू गुड रे सारको अशी आमचे फॅमिली आनी ती आमची धाकटी भुरगीं वाली सारकी एक्सायज पळोवन कॉमेडी रे सारकी बेस्ट जे सेबिदा दिवाराचे बेस्ट तितूनय आमचे पयशे भरले सारखे आनी मागीर ते उरलो बंद सुटला तू आपल्या घरा वयतलो ते आपल्या घरा वयतले म्हाका म्हजे बायले बाराबरी घरा वचून बेडरूमान एंट्री मेळोंक जाय हांव ना कित्याचेर म्हणून ह्या दोगांय झगडटाली न्हू तेचेर म्हण ही ड्रेसाचेर ओके बेबी यू लिसन नो तासोप ना ओके
चेडवा बाबा कोशीच सोजू मोना झगडोंक लागल्या कोणाकूच आयकोना तें सांग आतापासून घालता झगडटाना झगडोनी आमच्या मोदे पडोन फायदो ना हे चेडू म्हणटा आपण आतोने ती मायना आनी हे म्हणटा आपण म्हूण आतोने ती चायना या आतोने तर फाटल्यान हुडल्यान बोलला या आतोने तर फाटल्यान हुडल्यान काय ना ते दादल्ले घरा कोणे बायलांक भिता ती उठ म्हणल्या उठता आणि बस म्हणल्या बसता थोडे घरा कोणे बायलांचो रोबक आसता बायलांक बियोन घरा ओगीच बसोन आसता चोरया सोरो पितो बायलांक वासी येत म्हूण हॉल्स चॉकलेट तोंडान घालून भोंवता हांव जाणा बायलां कोणे फिवण्यो मारूंक जायना तुमी म्हूण बोबो मारल्यार जाता लोरी आनीक ते बाय कोणे तेणी पळय म्हटला न्हू दुवो पळय म्हटला न्हू तो भाव भयणीचो आवय तो सामको हार्ट टचिंग रे सामको हार्ट टचिंग आनीक रियली टू गुड लोरी बाब इतलो बेस्ट कांतोरीस आनी तेजे ते म्हणप आनी तेंचे ते दुयेट इतलें बरें सारकें लागता रे पावतोच सगळें सूख मेवता ताका आवय बापूय आनी भाव कोशेन वता पण पावल्या म्हूण बऱ्या सुका काजार जावन तूं कितलेंय गिरेसा पूण भुरगेपण विसरो नाका गरीब माय पायण्या भावान त्रास काडल्या ते ताका तिगोत कोण नाका काजार जावन गिरेस काय पडली म्हणून गरीब माय पायक विसरो नाका काजार जावन गिरेस काय पडली म्हणून गरीब बाबाक विसरो नाका बरें तेच्या उपरांत तो आमचो स्वर्गेस आमचो बाब सेल्वीन तेजो चेडो आनी आमचो बाब मारियो हे दोगूय आमचे बरे फडेगान खांबे पळय आमचे कोंकणी भाशेचे पूण कितें करतलो देवान तांकां पयले चेले अशें म्हणटा न्हू देव बऱ्या मनशांक पयले वता म्हणून न्हू अशें पूण देवाक जाय जाल्यार आमकां मेवता तो कॉमेडियन सॅली आनी मारियो तियात्र बरोवपी तो सामको भंय आमचे हांबे कोंकणीचे ते आयज आमच्या मदें ना पूण कितें आहा तेंच्या भुरग्यांनी पळय कांतार म्हटलो सेल्विनाच्या चेड्यान आनी ते मारियोच्या चेडवान आनीक टू गूड सारकें लागता रे सारकें लागता सारकें देखून सगळ्यांनी आमी ताका सपोर्ट करचो ताका आमच्या तेच्या तांकां दोगांयकूय सपोर्ट करून तांकां वयर काडची बरें आतां ह्या तियात्रान पळय काम केलां न्हू आमचो बाब अनिल पेडणेकारान इतलें बेस्ट काम केलां मिनिस्टर रे सारकोच मिनिस्टर रे सी रियल हांव ताका सांगूंक सोदतालो फुडल्या इलेक्शनाक तूं मायकलाच्या जाग्यार तूं बस म्हूण कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी तो बसो डेफिनेटली येतलो आनी तो मिनिस्टरूय जातलो पूण तियात्रान केलां तो हें मात करना काय तशें करना काय हांव जाणा रे तियात्र म्हणून आनी तूं बरो मनीस म्हणून पूण मायकला जाग्यार फुडल्या इलेक्शनाक तूं बसत जाल्यार 100% येता ओके आनीक तियात्र एकदम बरो देखून सगळ्यांनी तुमी पळोवचो आनी चुकय नाका पळोवपाक ओके फ्रेंड्स थँक्यू वॉचिंग टेक केअर एंड गॉड ब्लेस यू